हे पर्वकाल देवान आमकां अमूल्य भाग्य प्राप्त करून दिलें. हें भाग्य निरंतर सर्वांक लभ्य आसा. जाल्यार थोडे लोक ताजो उपयोग करून घेतात आनी मेजॉरिटी जास्त लोक ताजे उपयोग करून घेनात. थोडे लोक तुम्ही एग्री करतात की आमकां अनेक जल्म जावंक गेले जाल्यार कितें जावंक गेले आनी कसले जल्म आयले आतां प्रारंभ न्ही प्रारंभ कोण करून घेतलेले तुमी करून घेतले म्हळ्यार अर्थ कसो म्हळ्यार कितलो पला जल्म मेळ्ळो व्यर्थ करून घेतले तुमगेले जिवान कशें केलें व्यर्थ करून घेतले पूण समथींग इज मिसींग कसन की आमी काण घेतलेलो आसा जल्मान तो देव इतलो दयाळू इतलो करुणाळू की आय एम गिवींग वन मोर चान्स म्हणून देवान करून दिलें तुमकां अनेक जल्म दिता हें तुमी साध्य करून घेया ते कन्नडान ते करता व्यर्थ करून घेवं नाका हुच्च पगडीरा म्हणून मनुष्य जल्म पिशावरी तुमी व्यर्थ करून घेवं नाका आतां आमी पिशीके बुद्धवंतकी तुमी ठरवता नाजाल्यार गुरू ठरयता नाजाल्यार देव ठरयता तुमी बुद्धवंतकी पिस म्हण आतां तुमकां कशें दिसता पिस की बुद्धवंत पुरा पिस म्हळ्यार पिशे न्ही पुरा पिशेलांक येनाशिल्लें बुद्धवंत म्हळ्यार बुद्धवंत न्ही पुरा बुद्धवंत जाल्ले आसल्यार हांगा बस नाशिल्लें म्हणजे जन्माक येनाशिल्लें म्हळ्यार वी आर इन बिटवीन बुद्धवंत म्हळ्यार बुद्धवंत पिस म्हळ्यार पिस न्ही म्हळ्यार आतां पिस आशिल्ल्यान जावकां म्हळ्यार हें संवसार म्हणल्यार पिस वचकांक जाय ते देव म्हणल्यार पिशे आसा पळय तें येवकार माथ्यान तें आध्यात्मीक पिशे म्हणटाले मॅडनेस तें येवकार सो देवान आमकां पुरा साध्य करून घेवया म्हणटा तें देवालें करुणाक कारुण्याक एक वन मोर विटनेस म्हणून पदे पद देव आमकां दिता इज रिमांयडिंग तुमगेलें कर्तव्य कसो मनुश्य जल्म कसो करता म्हणटा तें देव आमकां सो इफ नॉट नाव नेवर हे जल्म तुमी करून घेतना जाल्यार आनी तुमकां आनी करून घेवच्याक साध्य ना परत लोकांले साधू संतांले ज्ञानी लोकांले म्हणणें आसा की मनुश्य जल्म मिसर तुमकां यू हॅव टू अंडरगो 84 lakhs दीव 84 लक्ष म्हणून आसा पळय आनी तातूंत मनुश्य जल्म मेळटा म्हणना इवन आफ्टर दॅट 84 lakhs गॅरंटी ना थंय परत चूक करता आसतना प्रत्येक जन्मांत आमी मिस्टेक करता ती सो ते गॅरंटी ना तातूंत म्हूण देवान आमकां हें संवसार म्हण पार करून घेवता आतां आमी एक भजन म्हणलें दरुशना दे घनश्याम म्हण देवान जल्म कसो दिला की म्हळ्यार आमकां दर्शन प्राप्त करून घ्या कसो दिला देवालें दर्शन तुमी प्राप्त करून घ्या म्हणून आतां देवालें दर्शन जावका म्हण कितले लोकांक मनांत आसता अशें म्हणून बसलें जायना मैसूरपाक म्हळ्यार जायना काम करता ताका बसले कडेन दर्शन जावका म्हळ्यार जायना ताका रिगरस आमी एफर्ट्स करता रिगरस साधन करता इम्पॉसिबल कसो ना म्हणून आमगेलो डिक्शनरीन 2 वर्ड काण उडोवता टुमारो हे शब्द गुर्तुनी फाल्यां म्हण केन्ना सांगनाका फाल्यां करता म्हण सांगनाका टुमारो पोस्टपोनींग हें काडनाका नॉट पॉसिबल हे मागीर शब्द काडून उडोवता कशें जालें म्हणटा आमगेलें साध्य ना इम्पॉसिबल हें काडचें ना सो हाजे नंतर केन्ना म्हळ्यार 2 शब्द तुमी सांगचे ना केन्ना तें इम्पॉसिबल तेन्ना गेलें जायना म्हूण कशें जायना म्हूण पळय जायना जाल्यार गुरू हात धरून व्हरता तुमकां देव हात धरून व्हरता सो जायना म्हूण एक्सक्यूज दिवनाका तुमी कसो जाता तितलें दिता देव आमकां कितलो लोड दिता म्हळ्यार तुमगेलो कितलो लोड व्हरच्यात पळय तितलो तो देव दिता तो आनी तितलो लोड दिला तुमकां एक्सेस लोड देव घेता भक्ती केल्यार तो तुमकां हीट जायनाशें तें वजन जायनाशें तो देव तुमगेलो घेता सो देवान आमकां अनेक प्रकार वेवस्था केला म्हळ्यार पुरुश रुपेण आराधना देवी रुपेण आराधना गणपती रुपेण सूर्य रुपेण ईश्वर रुपेण सूर्य रुपेण अनेक प्रकार ते डिफरंट सेक्ट्स आसात आमकां तातूंत एक म्हळ्यार दुर्गा एक देवाल रूप कसं म्हळ्यार दुर्गा
आणि ही दुर्गा म्हणटा ती माया स्वरूपी काल आमी घेतलें आसलें परत दुर्गे देवान कसं केलां की म्हळ्यार आमी पूर हें मोहान सिरकूंक घालें बट तीच देवी मुक्तीक कारणभूत कोण मोहांत घालता तीची मुक्तीक कारणभूत आतां प्रश्न येता हें कशें जाता म्हण डिवॅलिटी हें कॉन्ट्रडिक्शन जाता एक वटान म्हणटा आमी मोहांत घालता म्हण आनी एक वटान मुक्ती करता म्हण आतां मोहांत कोणाक घालता की म्हळ्यार सांसारीक आसक्ती कोण आसा तांकां मोहांत घालता कोणाक हय म्हूण तुमकां मुक्ती मेळना बरें आतां कोणाक हांत इंट्रस्ट आसा साधने मार्गान तूं देव जाय म्हूण दर्शन कोणा जाय म्हूण बसला ताका तें मुक्तीप्रद प्राप्त करून दिता सो द चॉयस इज फॉर यू म्हळ्यार हें घेवका की तें घेवका की ताजी देव म्हळ्यार खाली मुर्ती अशें म्हण आमी आराधन करचें न्ही देवी अनेक रूपान आसा तो हायर स्टेजार आमी कसं म्हणटा की प्रत्येक बायल मनीस म्हणजे माता म्हणटात आमी तें देवी स्वरूप म्हण पळय आमी चंडी पाठ वाजून कुमारिकाल पूजा करताची थंय देवीक पळयतात गायन देवी पळयतात आमी भूदेवी थंय पळयतात भूमाता म्हणटात भूदेवी म्हणटात भूपिता म्हणनात आमी थंय म्हणटात भू माता म्हणटा कळ्ळें भूदेवी म्हणटात कळ्ळें तशें नारी सर्वत्र कळ्ळें ते थंय म्हळ्यार मर्याद आसा तेका मर्याद आमी दिवंक आनी नारी जर इन्सल्ट केल्यार मन दुखयल्यार तो घोर शाप जाता म्हळ्यार आमी सर्वान पुरुश कोण आसाची एक लक्षांत दवरा बायल मनशाक दोळ्या उदक हाड तशें केन्ना करनाकात उदक जर हाडयल्यार तो शाप आसा पळय अदृश्य रुपेन आमकां पडटा तांतू सात्वीक बायल मनीस कोण आसाची तांकां जर रडयल्यार आतां संवसारीक डिमांड हांव रडलें म्हण तुमी डोंट वरी तें तुमकां लिस्ट व्हड आसा कळ्ळें संवसारीक रडता बसता न्ही कळ्ळें जाल्यार कशें वेगवेगळे टॉर्चर हॅरॅसमेंट हें पळय आमी करतात विदावट एनी रिजन वॅलिड रिजन कोणाक मन दुखो न्ही सो खाली बायल घरच्या लोकांनी आवसूं न्ही बायलेनी भयणीक कोणाक मन दुखोवचें ना आमी तशें ती खंयची खंयची प्रकृती आसा पळय ते आमी मन दुखो न्ही आज मनुष्य इतलो क्रूर जाला की म्हळ्यार आतां भूदेवी म्हळ्यार ती माता आमगेलो आवय आमगेलो बापूय आमकां दोग लोकांक 4 लोकांक घेवन बसला ती भूमाता सर्वांक घेवन बसल्या न्ही पण आमकां ती क्रॉप्स म्हणटा न्ही भात दिता हें दिता तें दिता सस्य वर्ग पोला तेगेले निमित्त चल्ला न्ही गाय पोसता न्ही गाय कोण दिता तिणें दिवच न्ही त्या इतल्या पूर लोकांक ती जबाबदारी भूमात्यान घेतली जाल्यार आज आमी कशें करता अशें की म्हळ्यार इनडिस्क्रिमिनेटली म्हणटा पळय कट्ट करचें बिल्डींग बांदचें हें बांदचें तें बांदचें रस्ते खंयचे परगट आसत तिका घात जाता म्हण आमकां कल्पना ना जाय तितल्या मनशान यूज करता तसं की एक ग्रीड पण आशा अभिलाषा परत दवरून पुरा टोटल आमगेलें परत साम्राज्य बांदता गेलें हें प्रयोजन ना सो आदी भूमाताक आमी मन दुखयताची आवसूक मन दुखयताची बायलेक मन दुखयताची इतरे कोण कोण मन दुखयताची आनी हें पुरा टोटल इफेक्ट खंय म्हळ्यार बायलाल शाप एक मस्तवड तुमी पळयलें आसतलें खंय स्त्री शाप दिसता तुमकां म्हूण खंय दिसता आयकलां आसतलें तुमी न्ही स्त्री शाप म्हण आसा मागीर मालगड्यान पितृदोश पुरा आसता सो आजी आमी एक अशी प्रिकॉशन म्हळ्यार एक अशें लक्ष घेवता की बायलाल शाप आसता पळय मनान दुखो न्ही म्हण आमी धर्म पत्नी म्हणटाची आनी हांव कसं म्हणटा म्हळ्यार खंयची एक पाप बायल मनश्य कोणाक घरच्यान आश बांदून घेवन येता ते रडोच न्ही आमी तांकां हांगा घेवन हांगा रडोच न्ही ते सुखान आसता ते पाप हांगा घेवन परत टॉर्चर की हें परत करचें न्ही आनी ते एवरी ड्रॉप आसता पळय ते दोळे उदक ते आमकां एक एक बाण शेत आतां तुवें परिणाम कळना आमकां मुखार तो परिणाम आमकां डेफिनेटली ते भात दिता सो हे दुर्गा देवी आमकां मायांत घालून घेवन मायाक कारण की बंधनाक कारण एट द सेम टायम ती दुर्गा देवी लिबरेशनाक सुद्दां कारण म्हळ्यार आमकां मुक्त करपाक सुद्दां ती कारण आज एक लक्षांत दवरता तुमी देवील आशिर्वादार कोण जल्म आयला मसलो कल जातकार येता कसं जालें काय म्हळ्यार ही जाल्यार देवी बैरी कसं की हें आसा म्हण आशिर्वाद आसा आतां उदाहरण घेतलें म्हगेली भयणी जातक करता तो म्हळ्यार तिका देवीलें हें आसा म्हण देवीलें नांव दवरता म्हण तेन्ना आमगेलो कुलदेव मोहिनी न्ही मोहिनी म्हूण दवरलें तशें अक्षतालें जातक केलें तेन्ना थंय सांगलें
की ती देवीला हजर जाल्या म्हणून मोहिनी म्हणतो तक्षता म्हणून म्हणटा ती तिगे जात्रेचं नाव कसं मोहीन. तो जशी मस्त लोक असायची मग दिसता सुमार लोकांक तुम्ही जातकान सांगलें आसतना पळय हे देवीला हजर ती जाल्यार देवीला आशिर्वाद आसा हे देवीला चढो अशें म्हणून. सो तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार देवीला अंश थंय आसता. कोणाला अंश आसता ते देवीला अंश सांगेले आसता म्हणून तांकां कशें जाता कसं सांगता कसं नाही जाता की संवसारान पार करून वतात ते. देवी संपत कोण आसा अंश संपत कोण आसा तांकां कसं विशेश बाधा जायना. मागीर म्हणलें हे संवसारांत आशिल्ल्यांची हाव यू टेक तशें आसा हाव यू टेक इट डिपेंड्स. म्हण एक्चुअली खंयचे आमी कश्ट दुख्ख अशें म्हण पळय देशान. सो गुरु दृश्टी आमकां सदां वयर पडटा बस जाल्यार देवीला अनुग्रह आसा म्हण आमी बसले हांगा. देवान योग दिला म्हणून आमी पळय उत्सव पळय केला. तेच एट द सेम टायम देवान आमकां गुरु सुद्दां प्राप्त करून दिला. पळय कसलो योग पळय आमकां. आतां हांगा घट्टी कोणाले कांय 10,000 उरेच ना मात थोडे लोकांक ते कोणाक चिंता येनात. हांगा एटलिस्ट हांगा येना भायर गेले नंतर येत ते हांगा कसले चिंता येना कारण म्हळ्यार परत सुखी आसत आनंद आनंद. देवाला केन्ना बशिल्ले तेन्ना ताका दुख्ख काय परत विसरच काय कसं येना ताका आनंद आनंद आनंदमय वातावरण. गुरुल केन्ना दृश्टी बसता तेन्ना प्रपंचाक खंयचे माया कारणभूत आसा ती डिसअपियर जाता. तुमी पळयलें आसतलें इट इज माय एक्सपिरियन्स. केन्ना आमी गुरू लोटता आशिल्ले ते संवसार म्हणल्यार माया बाद करनाशिल्ले. गुरूक भितचे तांकां कशें म्हळ्यार हो वचो कळ्ळें हागेलें केन्ना सपरेशन जाता पळय तेन्ना एटॅक केलें तो गुरू आसतना ते एटॅक केलें कित्याक म्हण ते गोत आसा मॉनिटरींग फॅक्टर एक आसा म्हण एक कंट्रोलिंग पॉयंट आसा म्हण ते गोत आसा. आनी हे गुरू शिश्य म्हणटा पळय हातूंत दोगो लोक अद्भुत उरता. तो शिष्य कॉम्पिटंट उरता गुरू कॉम्पिटंट उरता. विवेकानंद तितलो कॉम्पिटंट आशिल्लो परमहंस तितलो कॉम्पिटंट. आनी आमी केन्ना आमकां गुरू दिले गुरूला गेल्ले ते गुरू म्हळ्यार आध्यात्मीक न्हय ज्योतीश बट सात्वीक आशिल्ले. तेन्ना ताणें म्हळें आमकां तुमगेली जोड कशी काय म्हळ्यार विवेकानंद आनी परमहंसाल जोडी. तेन्ना आमकां सन परत वच नाशिल्लें आयकोते वते म्हळ्यार आमी तें ह्या दृश्टीन गेलें ना आमकां तें हें जावका पोजिशन जावका म्हणून ताणें कशें म्हणटा म्हळ्यार म्हगेलें हें पळोवन घेवन तुगेलें प्रखर तत्व राबतलें तें म्हण मुखार म्हळ्यार मोस्ट पावरफूल आसा पळय प्रखर तत्व म्हळ्यार शायनींग तें एक राबतलें म्हूण. आतां हें कारण जर पळयलें तुमी गुरूलाक ती कॅपेसिटी आशिल्ली. आमगेले मागच्या जल्माचे आवस बापसल पुण्य देवाला अनुग्रह देवाला अनुग्रहान तें सामत म्हगेले क्वॉलिटी आशिल्ली. पण तो परस्पर खंय जालें म्हळ्यार एक अद्भुत निर्माण जालें. म्हळ्यार देवान कशें केलें म्हळ्यार हे संयोगान अद्भुत एक आमकां रिवॉर्ड म्हणटा न्ही एक काणिका समाजाक प्राप्त करून दिली. आतां हांवें एक पॉयंट सांगिल्लो आसा तुमकां प्रत्येक तुमी हें आध्यात्मीक दृश्टीन अवलोकन करता एवरीथींग आसा पळय तुमी अवलोकन करता. मजा कशें की म्हळ्यार आमगेलो गुरुजी देवेल आराधक आनी हांव देवेल आराधक. ते पळय देवेल आराधक कोण आसा तसलो ताका गुरू मेळ्ळा. तांकां देव म्हळ्यार भयंकर आशिल्लें आनी आमकां तशें मातशें म्हळ्यार हांव म्हाका सांगिल्लें आसा तुगेलो कुलदेव गणपती दिसता म्हणून गुरुजीन म्हाका चड म्हणलें कळ्ळें ना म्हणलें गणपती हांवें चड करना बट ते हांगा बसयलें आसा कळ्ळें म्हाका तें काण उडोवचें येना म्हण माणसाक मागीर काडटाच येना म्हण म्हाका सांगतलें कळ्ळें. आतां कशें आसा तत्वा प्रश्न आसा आनी फायनली देवी वयर न्ही गणपती तिगेलो पूत गणपती कोण तिगेलो पूत न्ही केन्ना देवीच आसा आवसूच म्हगेले हांगा आसता. गणपतीक आमी चड कांय करना आवसो तो पूत आसता कळ्ळें आवसो दिले म्हळ्यार तो पुताक वता. एनीवे हे गुरू देवी आराधक हांव देवी आराधक. आतां तुमी देवी आराधक न्ही जाता की आराधक जाले. आतां कोण तरी म्हणटालो आमगेलो देव रामनाथ आमगेलो कोण मंगेश आनी कशें बट माणसां म्हळ्यार तुमी कितलो मोग आयला पळय की न्ही आयला आयल ना येता येता पुरो आयल ना आयल ना पुरो आयला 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 30 वर्स जालीं सोड दिली ना हय हाजे अर्थ कशें की म्हळ्यार फायनल कशें बसके तुमकां
परमात्मा तत्व म्हणता कशें देव आनी देव तुमी डिफरन्शिएट करले आनी केन्ना तुमी गुरू एक्सेप्ट करताची गुरून कसं केन्ना तुमी एक्सेप्ट करणे गुरू देव एक्सेप्ट करना म्हणचे ना तुमकां आनी एक्चुअली तुमकां स्वातंत्र्य ना आतां केन्ना गुरू मेळ्ळो आतां तुमी कसं की आमकां तुमगेले खंय थेरी वचाची तें अज्ञानाचें एक पार्ट हें मेळून घेवन तुमी आनीक सांगा थंय भोंवता म्हळ्यार तुमी कसं आनीक तुमी आसता पळय मस्त मुखार वच्चे आसा म्हणल्यार अर्थ आसा म्हण बुद्धांत लोक कसं करता की म्हळ्यार तुमी दुखून घालता की वतना आमी खंय वतना म्हणटा ते कळ्ळें आनी तांकां कसं लॉस जायना कुलदेवा गेले ना हांगा गेलो म्हण कसं लॉस जायना आनी गुरू अशें केन्ना रॉंग डायरेक्शन दिना थंय वचनाका हांगा वचनाका म्हण अवश्य असले वचून या म्हणटा म्हणून बैरेक लायलो सुमार लोक येता वचाचे तेन्ना हांव कसं करता एकदम नाका म्हणटा ताका बैरक जाता हांव म्हणटा आतां एक वेळ वचून यात्रे वचून आयलो पुरो आनी वचून नाका नवीन खंय तरी वचना आनी तेच जाग्यार वचनाका नाका गोश्टी परत परत वचपी म्हण हांगा कसं तुमगेले ना जाल्यार तुमी वचका वयशीन आतां तुमगेलो देव आसा की ना आसा न्ही आसा रेबी आसा आसा कसो जाल्यार भोंवता आनी देव तुमगेलो आशिल्लो आसल्यार री हांगा थंय कसो जाल्यार देवा सोदता आसात तुमी सोदता कसो इनिशियली तुमगेलें तें वायब्रेशन ना तें पावर ना तुमगेलें म्हण तुमी भोंवचें पडटा बट एक वेळ गुरू प्राप्त जालो तुमगेलें तें पर्यटन आसा तें एंड जाता खंय एंड खंय एंड जाता तें भोंवचें आसता पळय तें एंड जाता तें एंड करचे खातीर गुरू मेळटा आनी तो गुरू कसो करता म्हळ्यार सडन ताका ब्रेक घालना तुमी पळयलें आसतलें गाडी सडन ब्रेक घाल्यार कसो जाता म्हण कळ्ळें तें जर्क जाता म्हण आमी कसो करता की म्हळ्यार उगूल ब्रेक घालता तें उगूल मुखार मुखार गेलें तेन्ना तें स्लो गियर हाडून तें ब्रेक घालता सो गुरू शिश्याने अद्भुत एक संबंध ताका म्हणटा की गुरू शिश्य पराजयत गुरू शिश्य पराजयत म्हळ्यार शिश्यान गुरूक डिफीट करता गुरू शिष्या निमित्त तो डिफीट जावका सोलल पडबेको म्हणटा ती डिफीट जावका हांगा डिफीट जावका म्हळ्यार खंयची हाजे दृश्टीन न्हय डावन करचे दृश्टीन न्हय म्हळ्यार गुरूक एक अभिमान म्हगेलो शिश्य मुखार गेला नॉर्मली मनशांत कशें जाता म्हळ्यार आमकां जेलस येता सो म्हगेलें केन्ना मुखार वच न्ही म्हगेलो कंट्रोल आवडटा आनी रियल गुरू कोण आसा पळय म्हगेलो गुरू अशें म्हाका सांगिल्लें आसा म्हाका मस्त बेजार हांव मस्त वेळ सांगलें हांवें तुमकां स्टील इफ आय रिमेंबर रिकलेक्ट इट म्हाका बेजार जाता तूं मुखार खंयची पावता म्हणाले आनी हांव खंय न्हय तेन्ना हें म्हाका बेगीन मनांत दुखलें कारण म्हळ्यार गुरू केन्ना मुखार वचचें म्हाका नाका तांगेलें केन्ना थोडो मान म्हाका नाका म्हगेलो गुरू गुरूची एनिवे ताणें कसो वास्तवीक सांगलें पयलीं तांकां कसो दिसलें सांगलें म्हळ्यार हाजेर ताणें कितें म्हाका नाशिल्लें स्वार्थ नाशिल्लो तांकां शिश्याल प्रगती जाली जाय म्हण तें म्हणटा पळय हें वाक्य शिश्या निमित्त गुरू डिफीट जावका खंयचे हे साधने दृश्टीन आनी प्रत्येकाक कॅपेसिटी आसता आतां उदाहरण जर घेतल्यार संदीपनी मुनी आनी कृष्णाक गुरू कोण संदीपनी कोण पावरफूल आशिल्लो तशें तुमकां तशें संदीपनी मुनी बेजार ना ताका बेजार जायना खंय म्हळ्यार ताका खुशी कशें लायक म्हळ्यार म्हगेलो शिश्य पळय खंय पावला तशें आमकां गुरूचे अभिमान खंय म्हळ्यार तो खंयची पावला आनी मस्त वेळ ताणें लोकां बरो म्हणनाशिल्लें आमकां एक आनंद जाता खंय म्हळ्यार गुरू कितली काळजी घेता म्हणून आनी आमगेले प्रगती कितली नोट करता म्हणून सो त्या दृश्टीन गुरू शिश्य पराजयत म्हळ्यार गुरू शिश्या निमित्त थ्रू हिम तो डिफीट जावका म्हणून आनी ते गुरू कारुण्य म्हणटा शिश्याक मेळटा सो आज आमकां कसं मेळ्ळें म्हणटा गुरू कॉम्पेशन म्हणटा पळय त्या देवान पुरो अनुग्रह दिले म्हाका सर्वस्व ताणें प्रदान केलें आयुश्यांत ताणें कसं कमयलां तांगेलें साधन तें परत म्हाका देणगे रुपान दिलें आनी आजी गुरू कृपेन आदी हांगा बसून हांव पुरा कसं करता आसा देवाल सेवकी तुमकां पुरा मार्गदर्शन पुरा करता आसा सो आज कसं म्हाका कीर्ती नांव हें पोजिशन मेळ्ळें बिकॉज ऑफ माय गुरू आतां गुरू कृपे म्हळ्यार हिगेल कृपा आसा न्ही तांकां हिण पुरो बुद्धी घालता न्ही तें कांय एक लिंक आसा देव गुरू आनी तो कोण इंडिविज्युअल शिश्य एक आमी लक्षांत दवरता हें गुरू प्रभाव म्हणटा पळय ते सर्वत्र आसा शक्ती खंय खंय आसा ते गुरू आसात ते हांगा गुरू प्रभाव आसा थंय आसा सर्वत्र लेयर म्हणटा न्ही ते सर्व कडेन ते आसा आनी गुरू कशें करता म्हळ्यार संवसारांत आमकां उजवाड दाखयता वाट दाखयता
आतां आमी पळय मस्त लोक आशिल्ले न्ही, डायरेक्शन चुकिल्लें आमकां. आमी उडगासता, इफ यू आर व्हेरी हॉनेस्ट, आमकां कळटा आमी वाट चुकयली म्हणून. ताणें कसं केलें म्हळ्यार गुरून ना, अंधकार आशिल्लें पळय वाट दाखयली, अशें न्ही तशी वच तूं म्हणून आमकां ती वाट दाखयली. सेकंडली, गुरू कसं करता म्हळ्यार शिश्याक स्ट्रॉंग करता. स्ट्रॉंग जालें की ना तुमी? जालें न्ही, जालें 100% ती ना. म्हणून हे चालू सांग गेल्यात प्रयत्न तुमकां आनी स्ट्रॉंग करता. स्ट्रॉंग केलें म्हळ्यार पेटे घालता न्ही गुरू काय हें लक्ष दवरा. स्ट्रॉंग जालें म्हणून ध्यान नाका ठेवून. जर तुमकां मेंटली तो कसं करता म्हळ्यार बाय सोल आध्यात्मीक दृश्टीन तुमकां पावरफूल करता. एक उदाहरण म्हळ्यार तुमकां हांगा थंय वचत दिना तो. तुम्ही साधन करता, देव तुमगेले आसा, ताका ते देवाक प्रकट करा म्हणून तो तुमकां सपोर्ट करता. सो गुरू तुमकां लायट दाखयता, तो वाट दाखयता, तुमकां बलिश्ट करता, तुमकां साधन करून घेवन. आनी आजी तुमी हांगा परत बशिल्ले कसं की देवाला संकल्प आसा म्हणून, नाजाल्यार सुमार लोकांना म्हणलें आमी जाल तशी वता म्हणून, जाल्यार पळय हांगा बसून आसत. म्हळ्यार कसं की तुमकां आजी मेळटा. काल पयर म्हणलें आसा न्ही, सत्संगान तूं 1 सेकंड जर ताणें पाठ घेतल्यार ताका अनलिमिटेड तें कावंट करचें ना, तसो पुण्य मेळटा. ताजे आमी पळय घंटे गटले बसतात. एक उत्सवान ताजे होल डे आमकां गेला, तांचें नामस्मरण जालें, हें जालें. सुमार लोकांनी म्हणलें हांकां कसं की अद्भुत दिसलो, भंय दिसता म्हणाले पावर पळोवन. आतां पावर कशें आयलां हांकां, तर फिलींग कशें आसा, तुमकां अनुभव कशें जालो म्हळ्यार इतल्या लोकांना आसना हांकां. एक लोकांना हांकां इतल्या लोकांना तें निश्ठा, भक्ती, जप तप सेवा पळय डिपॉझीट जालें. आतां नॉर्मली खंयच्या देवळांत जायना, उठून वैभव केलें, हें केलें, तें केलें, पुरो पयशे तो पावस घेवन बसलो, कितलें कलेक्शन जालें मग बट थंय पळयता काटला कितलें पळय म्हणून. भक्त कसं करता म्हळ्यार म्हाका आदी कसं मेळ म्हणून तो पुरो व्यापार. हो मागता वता, तो घेवता बसला, आनी एकलो अकाउंट दवरता, आनी एकलो लाभ बॅलन्स शीट घेवन बसला. लास्ट जाता इतलें कलेक्शन जालें, हे जाता उणी म्हणून कलेक्शन. सुमार देवस्थान तशें आसा, कलेक्शन उण जालां म्हळ्यार आपणें नवरात्री कलेक्शन ना म्हणून. आमकां खंयचें ना कलेक्शन जावना. एक्चुअली खंय जाता म्हळ्यार अपेक्षा केल्या किंत जास्त जाता. दुधा दृश्टीन हांव म्हणना, दुधाचें एक वस्तू म्हणा की लोकांक सहभाग पूण आमकां पयशे येवपा म्हूण ना न्ही तांकां. आतां सादारण एक सिंपल आनीक उदाहरण दिता हांव तुमकां. आज पळय आमी इतल्या लोकांक परत वॉलंटियरली काम केलें आमी. हे एस्टाब्लिशमेंटाक आय एम टेलिंग यू, सकाळच्यान आमी केलें मिनिमम एक 10-15 हजार रुपया पेमेंट वता. कॉन्जर्वेटिव्ह एस्टिमेट आहे म्हळ्यार लोवर सायड. हें पळय आमी कसं कुकींग म्हळें, हें परत अनेक प्रकार सेव केले. एक 10-15 हजार कोणी वता, भटमाम म्हणा कसं म्हणा त्या परा म्हण. तात्पर्य कसं लागली थंय इतल्या लोकांक त्याग आसना, पण आमी मॉनिटरली हें करता म्हणना. थर्ड, शिश्य गुरू कसं करता म्हळ्यार तो सतत म्हगेल्या शिश्याक बरें जावचें. ही थिंक्स ऑफ द वेलफेअर, ताका त्रास येवनी. आतां हांव डायरेक्टली उलयन जालें की आमकां मनांत उरता कशें आसतलें, तो कशें आसतलो, तेगेलें कशें जालें, हेगेलें कशें जालें, हे विचार चालू आसता. तो निरंतर तेगेले बगी तो विचार करता आसा. कशें म्हळ्यार आवस बापूस तांगेल्या चेडवा बद्दल विचार करता उरता. तशें ती गुरूका तागेलें चेडूं म्हळ्यार खाली तागेलें चेडूं न्ही, हें पुरा तागेलें समाज तागेलें चेडूं. म्हण त्या समाजान तूं कोण आसा पळय ताका दुख्ख येवनी, ताका कश्ट येवनी पूण तो सर्व प्रकार लक्ष दवरता, जाल्यार तो गुरू वयर लक्ष दवरना. हें प्रॉब्लम जालें. ताणें जर गुरू वयर लक्ष दवरल्यार हें खंयचो प्रॉब्लम येनाशिल्लो. हें रेसिप्रोकल उरता. तेच प्रमाणे गुरू जे अनेक तुमकां उपयोग कसो म्हळ्यार बेनिफीट कसो म्हळ्यार दुस्संगतान तो तुमकां सत्संग हाडून पावयता. आतां एक तुम ऑब्जर्वेशन करा, पळय तुमगेलें सर्कल कशें आशिल्लें. वायट लोक म्हणना बट प्रापंचीक न्ही, खाण जेवण एन्जॉयमेंट अशें. आजी तशें ना आमकां. आतां आमकां दिसता तें नाका, हें नाका, कोणाक बेजार येता, कंटाळ येता म्हणून. कोणाक खंयच्या फंक्शन इंट्रस्ट ना. कितल्या लोकांक पिक्चर पळोवन कितले दिवस जाले.
मग ते हांव पळयना अशें एक 20 वर्स जालें. आवश्यकच ना तें म्हाका. हांव पळयत आसल्यार न्यूज पळयता तितून खंय तरी आध्यात्मीक कसन तरी तितलें पळयत तो पिक्चर म्हण पळोवपा म्हण सगळून कसं केलां की म्हळ्यार आमकां अनवॉन्टेड एक्टिविटीज आसा पळय ते डिविएशन आमकां एनर्जी वेस्ट जायना टायम पयसो पुराय तो प्रॉपर यूज जावं तुमकां बेनिफीट मेळटा हे दृश्टीन तुमकां रायट मार्गार देव व्हरतात म्हळ्यार हे संघ सोडून आनी एक संघ तो प्राप्त करून दिता थंय उत्तम विचार मेळटाचे उत्तम संस्कार बसताचे आनी तुमगेले प्रॉस्पेरिटी मुखार वयता तें अनुकूल जाता. तेच प्रमाणे गुरु कसं करता की म्हळ्यार ताणें कसं संपादन केलें पळय जप तप तागेलें सामर्थ्य तें पुरा शिश्याक धार करून दिता खंय धार वचून दिता म्हणटाले धार वचून दिता सो योग्य शिश्य म्हळ्यार ताका कसन प्राप्त जालें तें तांकां मेळटा तें सुद्दां पळयता तांकां सुद्दां मेळटा म्हाका मेळ्ळें आनी जिवनांत तूं हें फंडामेंटल एक सर्व लोकांनी हांवें लक्षांत दवरता आपणें कसन प्राप्त जालें पळय तें इतर लोकांक दिवंक हें म्हाका मेळ्ळें म्हाका म्हगेलें खातीर न्हय तें देवान कसलें दिलें की म्हळ्यार हें लोकांक हेल्प करा म्हूण ताका अशें म्हणटा की यू आर ट्रस्टीज ऑफ द प्रॉपर्टी समाज ट्रस्टी तुमी यू आर द कस्टोडियन ऑफ सोशल वेल्थ म्हण आमी जस्ट कस्टोडियन वी आर नॉट मास्टर्स हें आमी जाय तितलें दवरून पयलीं लोकांक हेल्प कशें करता म्हूण कशें जाता लोकांक तुमी हेल्प केल्यार देव आमकां हेल्प करता म्हण हांव मातशें एक सांगी जाता म्हळ्यार एक वेळ कशें जाता गोश्टी एक सामान्य मनीस आमकां दिसता तो कसो एक उलोवन वता तातूंतल्यान ताका आमकां कॉन्फिडन्स येता सो म्हाका एक म्हाका दिसता 20-25 वर्सां पयलीं 8-10 लोकांक प्रसाद घेवंक गेल्लो तेन्ना एक 3-4 लोक 5 लोक आयले शिमोगाचे ते दैवज्ञ हांगा दॅट इम्पॉर्टंट न्ही तांकां म्हणालें कसलो तुमी लोकांक परत बरें करता आसा म्हूण आनी तुमगेलो संवसार बग्गे तुमी विचार कर देव तुमकां पळयता म्हणून म्हाका विचित्र जालें सामान्य मनीस वचून परत उलयता इतलो लोकां पर्यंत तुमी बरेंपण करता आनी पळयलें पळय लोकांक हांव परत लोक घेवन आयलें तांगेले बग्गे प्रसाद घेवचे परत पळयलें म्हगेलो स्वार्थ कसो नाशिल्लो तें म्हाका कितें तेन्ना कशें जालें की म्हळ्यार पळय कशें देव कोणा मुखार तर एक्चुअली आय वॉज नॉट बॉदर्ड म्हाका प्रॉब्लम आशिल्लो पळय बट आय वॉज नॉट बॉदर्ड म्हळ्यार फायनल खंय गोश्टी आतां तुमकां कसलें म्हणटा की हें पळय पळय तांगेलें प्रारब्ध पळय भायर चडोवन भोगतान तुमकां दिसता न्ही परत वता तांगेलें कर्म थंय पळय पळय बट पळयतना आमकां दिसता येद्रा बशिल्लो आसता न्ही सो आमगेले ताका म्हणटा की तुमगेले बग्गे तुमी कॅर करता म्हणना खंयचो मनीस समाजा खातीर काम करता तागेले स्वता बग्गे ताणें कॅर करता म्हणना काळजी घेवपा म्हणटा तागेली काळजी कोण घेता देव घेता आनी त्या मनशान तें स्टेटमेंट केलें तुमी आतां एक लक्षांत दवरता ते गुरू तुमी प्राप्त तुमी सोदून गेले न्ही तुमी स्वता येयले हांगा मार्केटाक ना स्वता येयले आनी कशें मेळ्ळो अम्मा अम्मा विचार सोदून गेले तुमी नाही कसं ना तुम गुरू म्हणून स्वता गेले की मार्केटला मेळना न्ही म्हूण ताका कसं करता म्हळ्यार तुमी गुरू भायर मनुश्य बुद्धी दवरनाका म्हणटा जालें मनुश्य म्हणून पळोवं नाका पळयल्यार मनुश्य दिसता वय तो मनुष्यच न्ही ताका 4 हात नात तुमगेल्या बरें ताणें आमकां खंय दिसता म्हळ्यार गुरूआनी आमकां फरक ना म्हूण आमी एक वेळ खंय म्हणटा हांव म्हणलें तुमकां जायचे अशें फ्री उलोवचें तुमकां वचना म्हणटा बगीर राबा म्हणटा असं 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 आसा तें कळ्ळें ताका कशें कितें सांगता कळ्ळें आमी हांसूं येता पळय म्हणटा म्हाका लॉस ना न्ही तुमकां वचना म्हण म्हाका लॉस ना सो गुरान मनुश्य बुद्धी दवरली आनी आमगेले हायर स्टेजार तुमी वता पळय तो व्हड अपराध जाता तुमकां गुरूक मनुश्य म्हूण तुमी देखून कसं तरी तुमी तेचे मनांत तूं हें केल्यार यूल बी इन ट्रबल तो व्हड देव अपराध म्हण देव अपराध आमी मारता पळय तसो एक तुमगेले अपराध जाता तें तुमी प्रिकॉशन घेवता कारण कशें की म्हळ्यार गुरू म्हणल्यार मनुश्य न्हय मनुश्य म्हूण तुमगेले हांगा फसता तो गुरू म्हणल्यार तत्व तो तत्व आशिल्ले निमित्त तुमी गुरू मनुश्य म्हूण घेवचें न्हय गुरू तत्व तुमी एक्सेप्ट करता आनी त्या तत्वाक खंयचें तुमी खंय पडना खंयचे विकार म्हणटा न्ही ते तुमगेल्या मनांत तशें येवनी सो देवीन आमच्या लोकांक सुवर्ण अवकाश दिला आनी त्या प्रमाणे आमी 9 दिवस की 10 दिवस
यथा शक्ती यथा ज्ञान, यथा बुद्धी, यथा स्वभाव. अरे परलोकानं यथाशक्ती परत देवाला सेव केलाय. शक्ती असून थोड लोकांनी केलं ना. म्हणून कसं मिळाले दिला परत देवा दिया. मग मन देऊ असलं कोणाला देऊ का? देवा देऊ का? प्रापंचिक लोकांना देऊ नका. शक्ती देऊच असलं कोणाला देऊ का? टाइम देवा दे. बुद्धी कोणाला देऊ का? देवा दे. कसं नसतं ते देवा द्या तुम्ही. परत त्याने दिल्याने जा देवी सर्वभूतेश बुद्धी शक्तिरूपेण धनरूपेण लक्ष्मीरूपेण विद्यारूपेण हे परत गेले नाही. म्हणजे का देऊ का? काम तर तुमच्याला कसं मिळाय तर परत देवी देऊ का? यथाशक्ती यथा ज्ञान यथा बुद्धी स्वभाव संस्कार. आम्ही हे परत 10 दिवस परत देवाला सेव केलं. ॲक्च्युअली आम्ही म्हणते नाही ते सेव मिळा आम्ही गेलं अहंकार आहेत आम्ही सेव केलं. मग बट आमच्या कधीच नाही करून की आम्ही केलं. मग आणि देवीला की आम्ही म्हळ्या हांव एक मागता तुमच्या ऑन युअर बिहाफ म्हणटाने आमकां कसं तरी चूक केल्या आसता रे की आमकां बेटर वे करता साध्य आशिल्लें करना जाल्यार म्हाका माफ करता. आनी मुखारले नवरात्रीक मुखारी आनीक विशेष प्रमाणे देवीन आमकां करून घेवची सेवा आमकां रेडी आसत. विशेष प्रमाणे तेंची बुद्धी दिवं का? आमकां भ्रश्ट बुद्धी आसल्या ती काण उडोवं का? विशाल हृदय विशाल मन तशें ती देवा देवकाले संपत्ती म्हाका म्हणना तुगेला घेवचें आसलें ती दिता. तुका दिवन घेतली कळ्ळें दिनाशें घेना. सो आतां आमी दिवचें आसलें रिसेंट दिल्लें तिका वता तें आमकां कशालें दिलें काय म्हळ्यार घेवचें कशें दिलें ताणें. सो आमकां एक आनंद जाता देवा दिवचें म्हळ्यार इट्स ए ग्रेट प्लेजर म्हणटा न्ही तशें. सो आमी अशें मनान तूं लेखचें की आमकां मुखार सुद्दां अशें अवकाश देवान दिवचें म्हळ्यार आमी एक कळकळीत प्रार्थना म्हणटा पळय एक सिन्सियर देवाले प्रार्थना देवा आमकां असलो एक योग दी. आनी तुमी इतले दिवस आमकां इतलें वर्स दिलां आनी आमी खंय तरी आमगेले सेवान तूं संकुचित व्रत आयल्यार की नॅरो मायंडेड स्वार्थ आयले आमकां माफ करता. आनी जातलींच लोकांक तुगेलें तें कीर्ती वैभव तें वाडोवका. तुमगेलें सर्व लोकांली इच्छा माणसेल वैभव वाडटा. तुगेलो वैभव वाडल्यार आमकां आनी कसलें नाका. सो त्या दृश्टीन आमी सर्वान माणसाले प्रार्थना केलें आनी ते देव आमी परत सिन्सियर केलें प्रार्थना एक्सेप्ट करता. आज पसून तेणें खंयचें ना म्हणना आनी हें सुद्दां ना म्हणीच ना ती न परत एक्सेप्ट करते. आता कोणाला पळया तुम्ही इंडिव्हिज्युअली फ्यू टेक न्ही की कलेक्टिवली कोणाक ना म्हणलें की आज पसून ना ना आमकां ना म्हणें हां ना म्हणून दिल ना तशें गुरू आसा हय नाही बट ठेवन जालें करून कसं आमकां तें फिलींग घेवं न्ही. हय आमकां कसं योग्य प्रमाणे दिलें नाका आशिल्लें देवान दिलें ना जाय जाल्यार तें दिलें आनी चड आमकां कशें दिता पळय तें तुका नाका म्हणटा. नाका म्हळ्यार कसं गोश्टी ताज्यान हार्म जाता म्हणून देवाक आवचपाक चुकत आसा. तशें देवान आमकां कसलें दिलें ना की म्हळ्यार तें आमकां ताज्यान उपयोग ना म्हणून दिलें ना म्हणून तुमी बेजार करचें ना म्हाका हें मेळना तें मेळना म्हणून कळ्ळें अशें जाता आमी तृप्त जावचें. सो तें आमकां तुगेलें भाग्य आमकां सेवा मेळचें. फायनली एक तुमी लक्षात दवरता आदी तुमी कसलें प्राप्त करून घेतलें आनी कसलें काण घेतलें. गोत ना कसं प्राप्त करून घेतलें कसं आसा आध्यात्मिक विद्या ज्ञान कसं बरें बरं कसं काण घेतलें की म्हळ्यार अवकाश काण घेतला तुमी आनी काय करचें आमकां करचें आशिल्लें आनी पळय केलें. सो आमी कसं काण घेतलें की म्हळ्यार मस्त काण घेतलें. इतलें आसून ज्ञान आसून ह्या पळय देवान समृद्धी दवर न्हू ती आमी पळय काण घेतलें. सो आतां तें काण घेना अशें तुमी प्रयत्न केला. तो काण घेतलेलो आमी जास्त आसा कमायल उणी आसा. सो देवान तेवूय आमकां आमगे वयर लक्ष दवरता. कारण की म्हळ्यार देवा आमी आनी काण घेना अशें पळोवंक घेना आमकां वेळ आसा पळय वेस्ट करना अशें आमी प्रत्येक पयस आसा पळय देवा तुगेले कामाक तुगेलें काम म्हळ्यार तुगेलें कामान करतलो कोण नाही कळ्ळें आमी उद्दार जावचें करतें. तेन्ना कशें तुगेले संकल्प आसा पळय आमगे पोला ग्रुपान मतेन कोण जावचें देवा तूं अनुग्रह करता अशें आमी प्रार्थना करता. माता सती माता रानी माता की जय जय ते कलश स्थापन करतना ते पुरा तिगेले पिठान दवरतात आनी ते मागीर 9 दिवसान ताजे वाड जाल्लो आसा ताका अंकूर म्हणटात आनी हो श्रेश्ठ प्रसाद. सो नवरात्रीचे श्रेश्ठ प्रसाद म्हळ्यार हें अंकूर आनी ते अंकूर तो प्रसाद रुपी देविले तें व्हरून आमी ते
ताजे कडसून आमी डेली भक्ष्य करता पळय तांचो यूज करता आनी सिन्स तें सात्वीक आहार आशिल्ले निमित्तान तांतूं लसण पिया वचून पुरा घालना अशें पळोवचें म्हळ्यार आमी आतां हाजी चटणी खंयचे एक आंबट करता आनी भाजी करता ते घालता तशें करून हें करता आनीक हांव कसो विचारलें म्हळ्यार आतां आमी कशें एक देविल्ले अनुग्रहाक प्राप्त जाता आसा तशींच गुरू दत्तात्रय महाराजाले अनुग्रहाक प्राप्त जावपाक आनी आतां आमी डिसेंबरान तूं ते गुरू दत्त जयंती कार्यक्रम येता एक म्हत्वाचो म्हळ्यार आध्यात्मीक मार्गान कोण आसा ती साधना मार्गान तूं आनी म्हगेल्या अनुभवान कशें म्हळ्यार एक दत्तात्रय तत्व एक पावरफूल तत्व आसता आनी गुरू हांतूं हायेस्ट पोजिशन म्हाका एक अशें रियलायज जाल्लें आसा तें हांव म्हणलें पळय गुरू कसं दिसता म्हळ्यार ताका कसं म्हणलें तें तांकां लोकांक सुद्दां मार्गदर्शन दिवचें तशें व्हरता म्हणून तर तुमी सगळ्या लोकांक तें हें करता ताजें म्हळ्यार अनुश्ठान म्हळ्यार आतां कशें करा म्हळ्यार आमकां टायम आसा प्रत्येक लोकांले इंडिविज्युअल एक गुरू तें दवरून घेयात एक घरांत 4 लोकांनी एक दवरून 4 वाजचे तशें करनाका ताण जाले नंतर हो म्हणजे हाण जाले नंतर ताण पूण मागीर कशें करता म्हळ्यार सकाळ परत लोकां गडबडी आसता तो सांजे येवन मारता तशें करनाका ती कित्याक ती आमगे लास्ट हांगा पैसा प्रश्न येना आनी पयशे ना जाल्यार व्हरचे हाडना तशें कांय प्रश्न ना बट वाचचें करता आमकां कसं जाय म्हळ्यार इंडिविज्युअल परत लोक बाद जातात तेन्ना आनी ते रियल हांव म्हणटा पळय रिपिटेडली हांव म्हणटा आसा म्हाका मस्त इम्पॅक्ट जाल्लो आसा एक्चुअली गुरू सान्निध्य आसलें वेरी रिलेवंट म्हळ्यार तांचे परत मेळटा बट इवन देन सगळे जो सांगलो गुरू उरना न्ही तेन्ना आमी तें ज्ञान संग्रह करतना हें दोन मस्त म्हाका यूज जालें गीत आनी हें खंयचें गुरूचरित्र सो तशें पुरा इट इज अ मस्ट म्हूण तुमी घेवता आनी आमकां क्रिश्चियनिटीन म्हणटा बायबल म्हणून आमकां हिंदू धर्मांतून भगवद्गीता बायबल आनी हें आसा पळय हें एक पवित्र ग्रंथ तशें तें पुरा लोकांक तुमी येवता आनी आतां दत्त जयंती डिसेंबर येता ताजे पयलीं पुरा पारायण करून घेयात आनी शक्य आसल्यार ड्युरींग दोस 8 days पारायण करचो प्रयत्न करा परत लोकांक येवच्या यश जायच ना तेन्ना बट घरांत बसून तुमी 7 days करा नाल्यार जावं लास्ट हांगा घेवन तें समाप्त करचें जाता एक्चुअली एक प्रिंसिपल आसता तो तर पारायण तुमी एके जाग्यार करता म्हणून नाल्यार ते सांगा हें आसतना नाशिल्लें निमित्तान 60 days कोणाक करे म्हणून तुमकां हांगा 60 days थंय करचें अदर वे इट इज पॉसिबल म्हणजे आमगे लक्ष आसता न्ही तुमी थंय करून घेवन कंटिन्यू यू कॅन डू इट म्हळ्यार 5-2 4 न्ही कशें म्हण तुमी पळोवचें तुमकां अनुकूल म्हळ्यार कशें आमी मस्त रिजीड कंडिशन घालचें प्रत्येकाक सांगलें कशें की कोण आदी स्वतंत्र नाचे नोकरी आसा तें आसा ती तशें आमी थोडें रिलॅक्स करपाक पडटा सो बेगीन रिलॅक्स करचें बेगीन आमी साध्य आसून अवॉयड करचें ना शक्य आसल्यार 7 दिवस करचें नाजाल्यार घरांत करून लास्ट एटलिस्ट समाप्तीक ते दत्त जयंत उत्सवांत भाग घेवन ते सेव ताका अर्पण करून आदी कशें अर्पण केलें ताका अनुग्रह आमी गुरू अनुग्रह आमकां जाय देविलो जाय हावस बाब सुद्दां तशें कितलें म्हणटा तितलें बेटर आहा 4 लोकांक हात धरले कशें जाता तशें आनी दोग लोक धर म्हणटा केलें ह्या वटेन हांव सुद्दां धरता तुमकां ह्या वटेन गुरू धरता ह्या वटेन देव धरता कितले लोक आमकां धरता पळय तितलें बेटर तशें तुमी परत लोकांक वेवस्थीत काय करा परत लोक हेल्प करता आसता न्ही तुमकां ऑल आर प्रिपेर्ड टू हेल्प यू देन वाय नॉट टू गुरु माता की